Hi guys, welcome back again on my channel. Just next Radhe Radhe. Payroll University Goa. गोयचो गव्हर्मेंट हें काम करता तुमच्या खातीर. तो प्रेझेंट गव्हर्मेंट आसा मागीर हांव म्हणना BJP आसा काँग्रेस आसा. हे काँग्रेसाचे बीन भरपूरशे कॅन्डिडेट उडक्यो मारून BJPन येयल्ले आसा. सो तुमी एक पार्टीक टार्गेट करनाका. मनीस रॉंग आसता, पार्टी न्ही. BJPन भरपूरशे बरें बीन केलां, भरपूरशे वायटूय बीन केलां. काँग्रेसान सगळें वायटूच केलां हें तुमकां अंडरस्टँड जावंक जाय. ते काँग्रेस फॉर्मूच जाल्लेली ब्रिटिशांचे रेफर करून. जें कितें ब्रिटिशांचे गायडन्स आयले, डिवायड एंड रूल रिलिजियस जें कितें आहा पळय आजकाल गोंयांत चलता पळय तें सगळें काँग्रेसान केलां. आनी काँग्रेसाक तुमी सपोर्ट करूं नाका हें हांव म्हाज्या मनांतल्यान सांगता आनी सगळ्या गोंयकारांक सांगता. म्हाजें एकूच म्हणणें आसा की तुमी हें समजा, तुमी जर डिवायड जाले म्हणजे रिलिजियस हें तें कलर जात रक्त हें तें पळोवन तुमी डिवायड जाले न्ही जाल्यार तुमचीच बसतली, तुमचीच हत्या जातली. कित्याक पॉलिटिशियन्स केन्नाच मरना कोणा खातीर. जे मरता ते पॉलिटिशियन्स खरेंच आमच्या खातीर काम करता. जशें सुभाष चंद्र बोस आनी तेजें मागीर इन्वेस्टिगेशन जावना. जपानान जें कितें जालें तेज्या वांगडा तेजें इन्वेस्टिगेशन जावना कित्याक नेहरू काँग्रेसान आशिल्लो. पूण काँग्रेस कितें आशिल्ली ती तुमकां खबर आहा. स्पेनांतल्यान येयलेली एक बायल एक चेडूं हांगची प्रेजिडेंट जावपा चिंत्ताली, हांगची प्रायम मिनिस्टर जावपा चिंत्ताली. आज सुद्दां ते काँग्रेसा वांगडा जें चलता पळय राहुल गांधी, सोनिया गांधी वॉटेवर थिंग्स ते जिन्स सगळे स्पेनाचे आसा. सो तुमकां हें समजूंक जाय जो भायल्यातल्यान येयला, जो घाटी आमी गोंयकार म्हणटा पळय घाटी, घाटा वयल्यान जो देंवोन येता पळय तेका घाटी म्हणटा पळय ते घाटी ते घाटी ते इंडियन केन्नाच जावंक शकना. आनी तिंका भरपूरशे आमी कशा बॉलिवूड फिल्म स्टार या खंयच्याय पदवीचेर दिसण्याचेर तिंकां इंडियन सिटीजनशीप दिता पळय ती आमची मुर्खता आसा. कित्याक आमचो धर्म आमचें जें कितें कल्चर आसा पळय तें हें शिकयना की जमीन विकून खावप. पूण तेंचो कल्चर तेंच शिकयता पयसो इम्पॉर्टंट मनीस मागीर येता. आनी आमचो धर्म कितें शिकयता मनीस पयलू येता मागीर सगळें येता. देव सुद्दां मागीर येता कित्याक मनशानूच देवाक घडयला. मनीसपण ना जाल्यार देवा मानून कांय फायदो ना. तुमी खंयच्याय धर्माचे आसा या खंयच्याय धर्मा फॉलो करा तें तुमची चॉयस आसा. म्हाजें एकूच म्हणणें आसा की मनीसपणान रावा, सांबाळून रावा, एकमेकाक हेल्प करा. जें गोंयांत आजकाल जाता जें आतां जें स्टार्ट केल्लें पळय पेरल युनिवर्सिटी गोंयांत भायल्या भुरग्यांक इनवायट करता. भायल्या भुरग्यांक सिगरेटी मारता, भायल्या भुरग्यांक गांजा हें तें सगळें मारता आनी मागीर गोंयचें नांव बरबाद करता. हांगा सुसायड करता, गोंयचें नांव बरबाद करता. सो गोंयकारांक शिक्षण दिवपाक गव्हर्मेंटा कडेन कॅपेसिटी ना. गोंयकारांचें शिक्षण वाडून फी भरपूर वाडयल्ली आसा. जे आमची जमीन आमची जागा जें कितें पोर्ट अरेबियन सी लागीं आहा तेज्या खातीर आमच्या गोंयांत भरपूरशें कितें कितें आसा पळय कल्चर तें डिस्ट्रॉय करपा खातीर गव्हर्मेंट उठलेलो आसा हें म्हाजें म्हणणें आसा. सो आतां तें जनरल असेंब्ली इलेक्शन आसतलें पळय तुमचें वोट अशा मनशाक दियात जो केन्नाच एक MLA आसूं नाशिल्लो या केन्नाच MLA जावंक नाशिल्लो अशा मनशाक वोट दिया. नवो चेहरो नवो सुरवात. गोंयचें हें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट डिसिजन हें आसतलें की तुमी एक नव्या भुरग्याक एक नव्या यंगस्टराक चान्स दितले. तो मागीर वायट आसूं या बरो आसूं यंगस्टर इज इम्पॉर्टंट फॉर टुडे लायफ. कित्याक आयज AI चलता हें तुमकांय खबर आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स शिकला भरपूर. म्हाजे कडेन जें ज्ञान आहा पळय तुमकां दीत सुद्दां तुमकां एक समजोवपा ना. पूण म्हाजें हेंच म्हणणें आसा जें तुमच्या मनांत दिसता पळय तेंच करा. लोकांचें आयकून हें काऱ्यांतल्यान दुसऱ्या कडल्यान सोडा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.